राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। आज बाबाचो वाढदिवस तो दिस असला होते। एक म्हणजे तांच्या बरोबर सगळ्यो ज्यो गजाली शिकपाक मेळ्या आणि तांच्यो याद येता उणीव वाचतात आणि तांचे कडल्यान जे शिक्षण मेळ्ळां तातूंतल्यान एक स्फूर्तीय मेळटा आणि ती स्फूर्ती घेवन फुडें तशेंच काम करपाचें हो एक मनांतल्यान इच्छा आसा। आनी इतली वर्सां आदी तरी सुद्दां तांणी जे जे आमकां वेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर जो तांचो एक आवडटो हें आशिल्लो डेवलप ते एक हळूहळू दिसता। आनी गोंयकारांक अनेक वर्सां ते ताचो फायदो जावपाचो आसा हाचो एक आनंद। जे पर्रीकरांचे विजन आशिल्ले तें तुका दिसता आतां फुडें हें सरकार चालयता अशें? ना, सरकारान तेच कामां कंटिन्यू केल्या आनी म्हाका दिसता की इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी वेगळे वेगळे विजन आशिल्ले ते खंय तरी इम्प्लिमेंट करत जावचे। हे आतां आमकां नवो जुवारी ग्रेज्युएट डॉक्टर्स पूर्ण दुसरी फेजिसाची इनॉग्रेट जातली हाचो खरो फायदो गोंयच्या एकॉनॉमिकाक सगळ्या लोकांक जावपाचो आसा। तशेंच त्या हातूंत आनी फुडें कितें रिक्वायरमेंट आसा हाचेर सरकारान भर दिवचो अशी म्हजी इच्छा। थँक्यू।